이제 마우스한 단계에 사이코나 노래 실수 우는 결로 그 실수함이 여러분의 리프레젠 리플레이스 걸 막 해드릴래 사기래 잡으러만 해 오늘이 우선 실수 리플레이스 걸 해야 무지발 돼 아니 울려 트윈 걸달래 단지 노래 바릭 바릭 막으러 가시죠 제가 지나 다음 계열 퍼센 바이 계열 퍼센 가우스는 밥 그분 저번에 한번 뽑아 가야래 단지 어소시에이션 하지 말래 아니 국제 sama bisalnya mulia kita kira for example tanggal bareng flooring macam bareng kerpada kondisi pun kerpada aja thode kadan ek sher tangi mulia galpaji ki sheri te kam na pada tisre tangi thode kadan nole kutya yadala ke patre galon replace kerpada acha barik barik ki kam thode gate main gate ya jo pender dale ajo skila jo gate ya sa jo hi pender dale thode ya ami joint ad inspection kala sagya note down kala immediate kine kerpada ta te pehli hatang getle मात्र वेळ लागतलो ते मागीर हातांक पण तांकां एक सगळें तांचे कामां करपाक जाय कारण अल्टिमेटली इतले वर्सांचे म्युनिसिपालिटीचें मार्केट तें आनी म्हज्या ह्या मार्केटा कडेन सामकें लागींचें संबंद हांव ह्या मार्केटाच्या मुखार ह्या घरा रावतालो ल्हान आसतना मार्केटां वचपी ताका लागून मार्केट घरा कडेन म्हजे संबंद बरें आसा सगळें हांव पळयलां मार्केटकार कशें त्रास काडून वयर सगळें तांकां कितें प्रॉब्लम आसा आमी घरा लागीं वील रिझॉल्व कितें ओल्ड शीट्स आहाय ती ती मातशें रिप्लेस करपाक जाय न्ही दोन माउस वगैरे दाखोवपाक जाय सम टायल्स आहाय ते टायल्स आनी गेट मेन गेट आहाय ते रिपेर करपाक जाय आनी ते फ्लोरींग फ्लोर मातशें ते आहा ते मातशें घाल बरें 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 घालता तें सो दॅट वी हॅव टेकन अ डिसिजन नॉट फ्रॉम आवर सायड आय हॅल्प द मार्केट मार्केट प्रेसिडेंटाक कितें करपाक जाय मडगांव मार्केटांत पयर वारें आयिल्लें तेन्ना सायक्लोन जाल्लें ताका लागून खूब त्रास जाले आमकां तेन्ना सगळे पत्रे आमी चेंज करपाक जाय थोडे पत्रे ऑलमोस्ट चेंज केल्ले आहा आमी त्या शीट्स टाटाचे घालपाक सांगल्या आनी प्रेजिडेंटान आनी बाब दिगंबर कामतीन हांव सांगलो आमदारान ते आपूण चेंज करून दिता म्हणून आनी आमगेले गेटी सगळी गेल्ली आहा गेटी रिपेर करपाक करून दिता म्हणून आनी सगळे टायर सगळे फुटलेले आहा ती आमकां सामकें लीक करून दिता म्हणलें आनी बाजारांत कोणाची बारीक बारीक कितें काम आहा ती तेंच्यांनी आमकां करून दिता म्हणून सांगलां कित्याक ह्या फाटल्या कोरोना टायमार आमी एक दोन म्हयने सुमार बंद आशिल्ले तेन्ना खूब त्रास जाल्ले आमकां आमी तेमकां डिमांड केल्लो कित्याक कोण सारको गरीब आहा तेंकां कितें जिवचें हेवूय हांवें तेंकां केलो तें आतां पळया तेजे मुखार तें कितें दिसता तें आमी पळोवपाक जाय आनी आमच्या मार्केटां भायल्यान पार्कींग वेवस्था बरी जावची अशें आमी प्रेजिडेंटाक सांगलां वायस प्रेजिडेंट आयले आनी बाब दिगंबराक सांगलां दिगंबराक सांगलां आपूण पळयता म्हणून आमच्या आमदारान सांगलां आमकां पळयता म्हणून आनी ते सगळे टायल्स घालून हें घालून सगळें पार्कींग बरी करून दिता पार्कींग म्हणजे सद्या पार्कींग आहा तीच आमकां बरी निवळ करून दिता कित्याक रोड सगळी गेल्ल्या आनी थंय लायन मारून हें करून क्लीन करून दिता म्हणून सांगलां